नमस्कार. आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. हिंदूचे नवे वर्स संवसार पाडवो आयज भक्तिभावान आनी उमेदीन मनयलो. उच्च न्यायालयाच्यो न्यायाधीशांच्यो बदल्यो आदेश जारी. बेकायदेशीर आनी भेसळयुक्त अन्न विकप्यां आड एफडीएची मोहीम. आतां पुराय खबरो. आयज संवसार पाडवो. हिंदू पंचांगा प्रमाण आयज चैत्र शुद्ध प्रतिपदेचें नवे वर्स सुरू जाता. 3:30 मुहूर्तांतलो हो एक शुभ मुहूर्त अशें मानतात. सकाळी गुढीपुजन करून ह्या दिसाच्यो कार्यावळी सुरू जाल्यो. शुभ मुहूर्त आशिल्ल्या कारणान घरप्रवेश, नवी आस्थापनां सुरू करप, नव्या प्रकल्पांची पायाभरणी करप, नवो धंदो वेवसाय सुरू करप अशीं कितलींशींच कामां दीस बरो मानून सुरू जालीं. तशेंच चैत्र शुद्ध प्रतिपदा ते चैत्र शुद्ध नम अशे 9 दीस राम नवरात्र मनयतात. देखून रामाच्या तशेंच हेर देवळांनी राम नवरात्र उत्सवाच्यो भजन, कीर्तन, नामस्मरण अश्यो कार्यावळी सुरू जाल्यो. हिंदू पंचांगा प्रमाण वर्साचे 3:30 मुहूर्त शुभ मानतात. तातूंत संवसार पाडवो, दसरो, अक्षय तृतीया आनी गोरवांचो पाडवो म्हळ्यार कार्तीक शुद्ध प्रतिपदा अर्धो अशी मेळून 3:30 मुहूर्त जातात. देशाच्या हेर वाठारा प्रमाण आयज गोंयांत हिंदूचे नवे वर्स संवसार पाडवो मनयलो. घराच्या दाराचेर आंब्याच्या पानांचें तोरण बांदपा सयत सगळ्यांनी आंगणांत रांगोळी काडली. आयज संवसार पाडव्याक नव्या वर्साची सुरवात जाता. ते निमतान सगळे जाण घरा मुखार गुढी उबारतात. हाका लागून शारी तशेंच गांवगिऱ्या वाठारांत घरा मुखार आयज गुढी दिसताल्यो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांखळे हांगा घराचेर गुढी उबारून संवसार पाडवो मनयलो. समेस्त गोंयकारांक तांणी संवसार पाडव्याची परबी भेटयल्या. आज सकाळी म्हापशां, सांखळे सयत मुखेल शारांनी नव्या वर्साक येवकार दिवपी शोभायात्रा जाल्यो. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांखळे जाल्ले शोभायात्रेंत वांटो घेतलो. नव्या वर्सा निमतान सांस्कृतीक कार्यावळी जाल्यो. फोंड्या तालुक्यांत सकाळसावन वेगवेगळ्या धार्मीक आनी सांस्कृतीक संघटनांनी संवसार पाडव्याच्या निमतान प्रभात फेरी, मोटरसायकल रॅली आनी प्रवचन आयोजीत केल्ल्यान गुढी पाडवो उत्सव व्हडा उमेदीन आनी खोशयेन मनयलो. फोंडेच्या क्रांती मैदानार फोंडा हिंदू संघटनेन रॅली आयोजीत केल्ली आनी उपरांत गुढी पाडव्याच्या निमतान एक खाशेली कार्यावळ घडोवन हाडली. बोरीच्या हिंदू असोसिएशनान सिमेश्वर देवळा सावन तिशे बोरीच्या नवदुर्गा मेरेन मोटरसायकल रॅली घडोवन हाडली आनी तातूंत शेकड्यांनी तरणाट्यांचो वांटो आशिल्लो. बोरी वाठारांतल्या तरणाटे संस्थेन बोरींतल्या सिद्धनाथ पर्वताचेर गुढी स्थापन करून गुढी पाडवो उत्सव मनयलो. फोंड्या तालुक्याच्या नामनेच्या देवळांत संवसार पाडव्याच्या उत्सवाच्या निमतान एक खाशेली सांस्कृतीक आनी धार्मीक कार्यावळ आयोजीत केल्ली. रामनाथी फोंड्या हांगाच्या रामनाथ देवळांत, कवळे हांगाच्या शांतदुर्गा देवळांत, महालक्ष्मी हांगाच्या महालक्ष्मी देवळांत, नागेशी हांगा नागेश देवळांत, मंगेशीच्या देवळांत आनी हेर देवळांनी संवसार पाडव्याच्या निमतान धार्मीक कार्यावळी आयोजीत केल्यो. म्हार्दोळच्या म्हालसा नारायणी देवळांत गुढी पाडव्याच्या निमतान शतकलशाभिषेक आनी हेर धार्मीक कार्यावळी आयोजीत केल्यो. ते उपरांत पुरोहीत मदन भटान देवीच्या चौकात पाडव्याच्या निमतान पंचांग वाचून भक्तांक ह्या वर्साच्या पंचांग फला विशीं म्हायती दिली. उपरांत आरती आनी महाप्रसाद जावन कार्यावळ सोंपली. सांजवेळच्या सत्रांत वेगवेगळ्या सांस्कृतीक संस्थांनी नव्या वर्साच्या निमतान तालुक्याच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी वेगवेगळ्यो सर्ती घडोवन हाडल्यो. कांय देवळांनी कीर्तन आनी प्रवचनाचें आयोजन केल्लें. सांखळेच्या गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट संस्थेचो 24वो पदवीदान सुवाळो हालींच जालो. इंडिया फर्स्ट इन्शुरन्स कंपनीच्यो मुखेल कार्यकारी अधिकारी विशाखा राम ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून हजर आशिल्ल्यो. मास्टेक इंडिया सॉफ्टवेअर कंपनीचे संस्थापक अशांक देसाई हांणी ह्या कार्यावळीची येजमानकी चलयली. GIM संस्थेचे डॉ. अजित परुळेकर, डॉ. TV राव, डॉ. दिव्या सिंघल आनी हेर प्राध्यापक ह्या सुवाळ्याक हजर आशिल्ले. 415 विद्यार्थ्यांक ह्या वेळार पदव्यो दिल्यो. विशेष प्राविण्य मेळयिल्ल्या 13 जाणांक भांगरा पदक फावो जालें. बोरींतल्या स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयाचो दशकपूर्ती सुवाळो थाटांत मनयलो. ह्या वेळार जाल्ल्या कार्यावळींत उत्तर गोंय जिल्लो पंचायत मुख्याधिकारी डॉ. अजय गावडे मुखेल सोयरे म्हणून हजर आशिल्ले. तशेंच खासा निमंत्रीत म्हणून चार्टर्ड अकावंटंट राजेंद्र भोबे आनी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ गोंय शाखा मुखेली, नवदुर्गा देवस्थानाचे अध्यक्ष श्याम प्रभू देसाय, साईबाबा देवस्थानाचे अध्यक्ष दिनेश रायकार, स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळ अध्यक्ष प्रकाश प्रभू, थळावे व्यवस्थापकीय समितीचे अध्यक्ष मीनानाथ उपाध्ये, महाविद्यालयाचे प्रभारी प्राचार्य डॉ. शेखर सावंत, महाविद्यालयाच्या विद्यार्थी संघटनेचे सरचिटणीस दिव्यांका नायक, सांस्कृतीक सचिव तिशा सिंग आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या वेळार फाटल्या 10 वर्सांत महाविद्यालयात शिकलेल्या आदल्या 10 विद्यार्थ्यांनी दिवो पेटोवन दिपोत्सव मनयलो. ह्या वेळार वर्सभरात जाल्ल्या वेगवेगळ्या सर्तींची इनामां मानेस्तांच्या हस्तुकी भेटयलीं. ह्या वेळार उलयतना मुखेल सोयरे डॉ. अजय गावडे हांणी ह्या संस्थेंतल्यान पास जाल्ल्या विद्यार्थ्यांक समाजांतल्या वेगवेगळ्या पांवड्यार नामना मेळोवपाक लागल्या. येस मेळोवप हो एक प्रवास अशें सांगून ह्या स्पर्धात्मक युगांत निश्चय, शिस्त आनी समर्पण हे गूण आपणावचे अशें म्हळें. बुरीचे स्वामी विवेकानंद कॉलेज सैमीक वातावरण वसलां आनी विद्यार्थ्यांक सैमा वांगडाच दर्जेदार शिक्षण घेवपाक मेळटा अशें खासा आमंत्रीत सोयरे राजेंद्र भोबे हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. आयचें युग स्पर्धात्मक आसा आनी विद्यार्थ्यांनी विद्यार्थी काळांत वाचन संस्कृताय रुजोवपाक जाय अशें मत ताणें उक्तायलें. तशेंच विद्यार्थ्यांनी दिसाळीं वाचपाक जाय अशें मत ताणें म्हळें. वाणिज्य विशय शिकतना GST, आयकर, स्टॉक मार्केट, म्युच्युअल फंड ह्या विशयांचेर खोलायेन अभ्यास करपाची गरज आसा अशें ताणें म्हळें.
विनानाथ उपाध्याय हांणी आपल्या उलोवपांत फाटल्या 10 वर्सांचो प्रवास सांगलो आनी संघटनेच्या वाडपाक आनी इमारतीच्या बांदकामा खातीर खासा आदार दिवपी सर्गेस्त उद्देजक आनी समाजसेवक दिनेश वाघेला हांकां श्रद्धांजली ओंपली. उत्तम NSS स्वयंसेवक म्हणून उत्तम गावडे हाका ह्या संदर्भात खाशेलो पुरस्कार फावो जालो, तर प्रमोद गावडे, खाणेपारकार, श्रेया सालेलकार, छाया मिराशी हांकां उत्कृश्ट खेळाडू म्हणून इनामां भेटयलीं. महाविद्यालयाच्या प्राध्यापकांतल्यान PhD पुराय केल्ल्या डॉ. शेखर सावंत, श्रीपाद मराठी आनी डॉ. यशोधन खर्डे हांचोय भोवमान केलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. मुंबय उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण गोंयांतल्या न्यायाधीशांच्यो बदली जाल्यात. न्यायाधीश इर्शाद आगा हांची उत्तर गोंय मुखेल सत्र न्यायाधीश म्हणून तर न्यायाधीश शेरीन पॉल हांची दक्षिण गोंय मुखेल न्यायाधीश म्हणून बदली केल्या. हे शिवाय 6 न्यायाधीशांच्यो बदलेचो आदेश जारी जाला. मुंबय उच्च न्यायालयाचे मुखेल न्यायमूर्ती देवेंद्र कुमार उपाध्याय हांचे वतीन महानिबंधक आर्यन जोशी हांणी हे आदेश काडल्यात. जिल्हो न्यायाधीश सायनारा लाड हांची बाल न्यायाधीशाच्या अध्यक्षपदार तर न्यायाधीश विजय आंब्रे हांची गोंय राज्य विधीकरणाचे सदस्य सचीव म्हणून नियुक्ती केल्या. वरिष्ठ श्रेणी दिवाणी न्यायाधीश शिल्पा पंडीत, न्यायाधीश सारिका फळदेसाय, न्यायाधीश कार्लोस सातान डिसिल्वा हांकां पयलींच्या सुवातेर धाडल्यात. न्यायाधीश सई प्रभुदेसाय हांकां दक्षिण गोंय जिल्ल्यांत नेमणूक जाल्या. कनिश्ठ श्रेणी दिवाणी न्यायाधीश निलिमा काणकोणकार हांकां म्हापशां प्रथम वर्ग न्यायालयांत 1 वर्साची मुजत वाड दिल्या. न्यायाधीश अक्षता काळे हांकां सत्तरी वाळपय प्रथम वर्ग न्यायाधीश म्हणून तर न्यायाधीश वासीम रिझवी हांकां दिवचल प्रथम वर्ग न्यायाधीश म्हणून बदली केल्या. हे बदलीचे आदेश बेगोबेग काडचे अशें पत्रांत म्हळां. बेकायदेशीर आनी भेसळयुक्त अन्नाचो वेवसाय करपी वेवसायिकांचेर कारवाय करून अन्न आनी वखदां प्रशासनान न्याय दंडाधिकाऱ्याच्या मुखार 5 खटले दाखल केल्यात आनी उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्याच्या मुखार 33 खटले दाखल केल्यात. तशेंच ह्या वेवसायिका कडच्यान 3 लाखां परस चड अदीक दंड वसूल केला. खात्याच्यो धाडी चालूच आसा. 2023 खात्यान सुमार 2855 अन्नांचे नमुने सर्वेक्षण केल्ले आनी 1092 वैधानीक नमुने एकठांय केल्ले. गिरायकांनी कागाळ करतकच बेगोबेग खातें कारवाय करता. कायदो आनी सुदारणा लागू करपा वांगडा जागरूकताय आनी प्रशिक्षणाच्यो कार्यावळी खात्या मार्फत आयोजीत करतात. शिगमोत्सवांतल्यान मांडजत ह्या गितांचो उगम ग्रामीण वाठारांत जाला. आमची संस्कृती हीच आमची खरी वळख आशिल्ल्यान गोंयची पारंपारीक लोककला ही एके पिळगे कडल्यान दुसऱ्या पिळगे कडेन पावोवपाची आनी ती वाडोवपाची गरज आसा अशें सावयवेरेंचे आदले सरपंच आनी आदलो जिल्लो पंचायत वांगडी मोहन वेरेकार हांणी म्हळें. फोंडें म्हालांतल्या बेतकी केरीचे रानसात संघटनेन आयोजीत केल्ल्या शिगमोत्सवांतल्या पारंपारीक मांडजत 2024 सादरीकरण सुवाळ्याच्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. सावयवेरेंच्या पंचायत मैदानार जाल्ल्या ह्या सुवाळ्याक मोहन वेरेकार हे मुखेल सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले, तर तांच्या वांगडा खाशेले निमंत्रीत म्हणून दिवाकर सालीलकार, संघटनेचे अध्यक्ष खुशाली तळेकार, उपाध्यक्ष राजेश सावयकार, भंडारी उमेश नायक, वांगडी पांडुरंग नायक आनी नितीन नायक हजर आशिल्ले. गोंय मुक्तपूर्वी काळांत सावन ग्रामीण वाठारांत शिगमोत्सव मनयतात. गोंयचे संस्कृतीची जाणविकाय आनी वळख करून दिवपा खातीर अशे तरेच्यो कार्यावळी आयोजीत करप सामक्यो गरजेच्यो आसा. रानसार संघटनेन हो आगळो वेगळो असो मांडजत सादरीकरण सुवाळो आयोजीत केल्ल्यान हे संघटनेची तुस्त करपाक जाय अशें मोहन वेरेकार ह्या वेळार उलयले. शिगमो हे आमच्या गोंयचे संस्कृतीचे एक प्रतीक. पुर्तुगेजांनी गोंयची संस्कृती नानपयत करपाचे यत्न केल्ले, पूण आमच्या पुर्वजांनी ही संस्कृती आनी लोककला तिगोवन दवरली अशें दिवाकर सालेरकार उलयले. मांडजत हो एका पिळगे कडल्यान दुसऱ्या पिळगे कडेन गेला. शिगमो हो पुराय गांवाच्या लोकांचो आशिल्ल्यान कसलोच भेदभाव बाळगिनासतना ते व्हडा संख्येन आनी व्हडा दबाज्यान मनोवपाक जाय. आमच्या गोंयची कला, शिगमो आनी संस्कृती तिगोवप आनी सांबाळप हें दर एका मनशाचें कर्तव्य आसा अशें सालेलकार हांणी मुखार म्हळें. बनारसी पान आनी गुलाबाचें अत्तर तयार करपाक जी प्रक्रिया लागता तशीच प्रक्रिया लेखकांनी आपणावन लोकांक आपल्या साहित्यांतल्यान खोस दिवपाक जाय अशें नामनेचे साहित्यीक दत्ता दामोदर नायक हांणी म्हळां. मंगळुरूंत जाल्ल्या विश्व कोंकणी केंद्रांत मायकल डिसोजा व्हिजन कोंकणी पुस्तक प्रकाशन येवजणेच्या उक्तावण सुवाळ्याक ते मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. ह्या सुवाळ्याक CA नंदगोपाल शणै, नामनेचे कवी मेल्विन रॉड्रिक्स, टायटस नोरोना, HM पर्नाल, विश्व कोंकणी केंद्राचे विश्वस्त मंडळी, विलियम डिसोजा, कस्तुरी मोहन पै, BR भट आनी डॉ. B देविदास पै आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. दत्ता नायक हांणी साहित्याच्या विंगड विंगड तासां विशीं उलयतना साहित्य हे लोकांक सोंपेपणान समजुपी आनी आनंद दिवपी आसपाक जाय अशें म्हळें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. हिंदूचें नवें वर्स संवसार पडवो आयज भक्तिभावान आनी उमेदीन मनयलो. उच्च न्यायालयाच्या न्यायाधीशांच्यो बदल्यो आदेश जारी. बेकायदेशीर आनी भेसळयुक्त अन्न विकप्या आड FDAची कारवाय. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.